सगळ्यांनी सांगून जालें सांगल्या प्रमाणे आमच्या येणीनूय ह्या भावांनी आमचे सांगले बायकीच्या हितूनी किंवा टॅक्सीच्या हितून सगळ्यांनी बसीच्या हितून सगळ्यांनी सांगून जालें कायद्याचेरूय सांगून जालें। हांव सजमातां हे फावटी तरी मोगान आमकां भिवपाची गरज ना अशें म्हाका दिसतलें आनी हांव तें गृहीत धरतां। सगळ्यांनी उलयलें घेवपाक अशें कांय ना फकत सांगपा सारकें म्हटलें इतलेंच की आयज जे गव्हर्मेंट आसा गोवा गव्हर्मेंट म्हणटा पळय तो तांणी आश्वासनां ही खूब दिली आमकां लास्ट 5 वर्सां आश्वासनांच घेता त्या शिवाय आमी कांयच घेवना बट काम म्हणटा तें एक जावंक ना। बट हांव सगळ्याच्या वतीन सगळे स्टेक होल्डर आज एका प्लॅटफॉर्मार आयल्या त्या स्टेक होल्डरांच्या वतीन आमच्या सगळ्या टॅक्सीच्या वतीन हांव गव्हर्मेंटा कडेन एज अ CM ताचे कडेन मागता ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टरा कडेन मागता की हे जे कितें चल्लां तें खंय तरी स्टॉप जावपाक जाय। बट जेन्ना जेन्ना आमी मेमोरंडम घेवन गेले जेन्ना जेन्ना आमी सांगले जेन्ना टुरिजमान गेले पण हे कसल्योच गजाली आयज पर्यंत जाल्ल्यो ना फकत आश्वासनां। बट ह्या फावटी सगळे स्टेक होल्डर एका प्लॅटफॉर्मार आयल्या आनी ही जर गजाल फुडें चल्ली जाल्यार तेजो परिणाम जो सांगला तो खूब बिगड जावं शकता हांव म्हणना जातलो। बट तेज्या पयलींच खंय ना खंय तरी गव्हर्मेंटान एक स्टेप घेवपाक जाय जे देल्लीकाराच्यो बायकीज येयल्या कोण येयला ताका परत धाडपाची गरज आसा। हांव करमय रेल्वे स्टेशन प्रेसिडेंट तसोच म्हाज्या वांगडा आसा TVचो प्रेसिडेंट अरुण शेटये। तर सगळ्यांनी पयलीं इफेक्ट जाला तो आमकां इफेक्ट जाला जो कोंकण रेल्वे गाडयो हाडून दवरल्या त्यो आमी ऑलरेडी कोंकण रेल्वे जो इन्चार्ज आसा ताका आमी इन्फॉर्म केल्ले आसा रिटर्न दिल्लें आसा की आमी ताका स्ट्रॉंगली अपोज करता म्हणून। कित्याक लागून जर फाल्यां जर ते कस्टमर जाल्यार ती गाडी घेवन देल्यार आमकां तो प्रिपेड टॅक्सी कावंटर घालून कितें फायदो आसा आमी सारको स्टेटमेंटाक आमी दिल्लो आसा बरोवन आनी जर तूं त्यो गाडी हाडीत जाल्यार आमी टोटली अपोज करतले म्हणून अशें आमी ताका सांगलां ओरली बरोवन दिलां आमी ताका अशें ओरली वचून सांगूंक ना तें जाल्यार स्ट्रिक्टली आमच्या पोटाचेर तुमी मारूं नाका कित्याक आतां गेल्याच वर्सा आमी तो टेंडर हाडला 9 वर्सां ती टेंडर आमकां सायन करून दिला आनी त्या टेंडराचेर तेंच्यांनी खंय मेन्शन केल्लें ना की बाबा असल्यो EV गाडयो येतल्यो EV कार येतल्यो बीन म्हणून। म्हणजे सरकार कितें करूंक सोदता बारीक सांगूंक सोदता तुमकां की जेन्ना न्याय वखद हाडटा पळय ते पयलीं उंदराक मारता नाजाल्यार सोंशाक मारून पळयता तो बाबा मरता काय उरता तो सरकारान आतां तें इंजेक्शन आमचेर मारलेलें आसा जे टॅक्सीकार भाव आसा पळय आमचे जे ट्रेडिशनल जेन्ना येलो ब्लॅक चलयता पळय तेंचेर मारलेलें आसा। आमी जेन्ना मडगांव गेले आमचे कडेन आमचो जो एग्रीमेंट आहा तेजे कडेन आमी तेच्या कडेन उलयले पळय तुवें गाडयो कशा आमी 9 वर्सां तेंच्या कडेन एग्रीमेंट आमकां आमी एवरी वेर 1.5 ते 1,06,000 तांकां फारीक करता। तर हे तूं कोणाक सांगना आनी कोणाक विचारलें आमकां कॉन्फिडन्स घेतला घेवंक ना रेल्वे बोर्डा घेतला घेवंक ना रेल्वे मिनिस्टर कोणाक घेतला घेवंक ना MDक आमी लेटर केले बाबा तूं हांवें कशें कितें केलां ते विचार करता केन्ना विचार करता हेजे प्रश्न कांय ना हाडले आनी तेंच्यानी व्हडलो बोर्ड मारलो आनी आमी इतले मेहनत करता आमचे इतले रेंट हें आसा टॅक्सी येल्लो ब्लॅक एवरी इयर आमचो ते पयशे फारीक करता 1,05,000 वता हांव CM कडेन इतल्यान मागता की खंयच्याच रेंट गांव आनी खंयचोच कंट्रोल येवपाचो। जॉन लोबो प्रेसिडेंट ऑफ ऑल गोवा टुरिजम स्टेक होल्डर्स एसोसिएशन। आमी सरकाराक मागणें करता की हे जे पळय आमच्या गोंयान येता रेल्वे डिपार्टमेंट हे गोंयान पळय आमचे EV बायक्स हाडून सगळ्याक घालूंक सोदता म्हाका दिसता हे इट इज नॉट एन्टायरली ऑफ रेल्वे डिपार्टमेंट तितून आनी कोण फितूर आहा मनीस ते इनवॉल्व जावन हे आमच्या गोंयकारांचे धंदे कवर करूंक सोदता। वो रेंट बायक धंदो जावन आसा एक गरीब लोकांचो धंदो ज्या मनशांशीन कांय करूंक घडना पूण ते एटलिस्ट ते बायक कोणाचे लोन घेवन बायक घेता आनी आपले धंदो कॉमेस केलो पयलीं एक बायक घेवन ते कॉमेस केलेले अल्टिमेटली गव्हर्मेंटाची पॉलिसी येयली एकल्यान 4-4 बायकी घेवंक जाय म्हणून तर हे 4-4 बायकी घेवन लोकांनी आपलो घरोबो चलोवपाक कॉमेस केलो आनी आयज सरकार म्हणून हेचेर आमचे कोंकण रेल्वे हेचेर बंदी घालूंक सोदता आमच्या लोकलांचेर बंदी घालून आपले ह्या धंद्यान कॅपिटलायज करूंक सोदता हे आमी गोंयकार केन्नाच दिवचे ना। आमी ऑल स्टेक होल्डर्स एकठांय जावन आमी मांडे CMाक मेळपाक वचपाचें आहा CMाक मेळटले आनी ताका आमचे हे रिक्वेस्ट घालतले की हे कोंकण रेल्वेन जो पळय एड घाल्ला तो स्क्रॅप करचो। हिल्डा गुदिनो म्हाजी रेंट बायक आसा आनी हांव CMाक सांगूंक सोदता म्हाका हें आयकून खूब दूख लागली पळोवन ह्यो गाडयो तुमच्यो बायक्यो हाडून दवरल्यो ते रेल्वे स्टेशनार जो धंदो आमचो लोकलांचो तो दुसऱ्यांक दिवंक सोदता म्हणून पळय आमी बायलो तो धंदो चलयता थोडे आमच्या बायलांची घोव ना ताका लागून आमकां बायलांक चलोवंक पडटा वो आमचो घरोबो फुडें व्हरोंक जाय देखून भुरग्यांक शिकोवंक जाय शिक्षण आसा घर चलोवंक जाय
तर ह्यो बायको तरी तुमी आमच्यो काडल्यो जाल्यार आमी कितें करपाचें? सगळे हांगासर स्टेक होल्डर जमलेले आसा की गोंय राज्यान जो कोंकण रेल्वेचेर EV गाडयांचो टेंडर फ्लोट करून इलेक्ट्रीक व्हेकल जो 50-60 गोंयान ऑलरेडी येयल्ले आसा त्याच्या पयलीं गेडा जे डिपार्टमेंट आहा गोवा एनर्जी डेव्हलपमेंट डिपार्टमेंट जे आहा सरकाराचे तेंच्यांनी असोच 50-60 गाडयांक टेंडर फ्लोट करून भायल्यो अहमदाबादच्यो गाडयो ज्यो गोंयान हाडलेल्यो आनी स्मार्ट सिटीच्या नांवार बशी भायल्यो हाडपाचो प्रकार जो आसा. आतां मुळान ह्या विशयाक जर आमी खोलांतर विचार करूंक तर वचात ह्या विशयाचेर जाल्यार 2018 सेंट्रल गव्हर्मेंटाची मिनिस्ट्री ऑफ रोड अँड ट्रान्सपोर्ट हायवे यांच्यानी एक नोटिफिकेशन इश्यू केला आणि त्या नोटिफिकेशना प्रमाणे इलेक्ट्रीक व्हेकल जो आहा तितून 4 व्हीलर 6 व्हीलर त्याच्या एबाव 2 व्हीलर या सगळ्या गाडयांक जे आसा या सगळ्या गाडयांक टॅक्स आणि परमिटांतल्यान आणि बाकीचे जे पळय कितें आसा पळय तितूंतल्यान एक्झाम्पशन दिल्लेलें आसा. आता हे एक्झाम्पशन दिल्ल्या कारणान संपूर्ण गोंयान असो एक फियर एंड एग्जायटी सगळ्या स्टेक होल्डरा भितर निर्माण जाल्लेली आसा की फाल्यां कोणूय एक कॉर्पोरेट 500 किंवा 1000 भर बसी घेवन येवन तो गोंयान चालू करपाक शकता किंवा रेंट ए बायक चालू करपाक शकता किंवा रेंट ए कॅब चालू करपाक शकता. आणि हे जर बंद करतलो जाल्यार जे नोटिफिकेशन मुळान सेंट्रल मिनिस्ट्री पळय जे आहा मिनिस्ट्री ऑफ रोड अँड ट्रान्सपोर्ट हायवे यांचे नोटिफिकेशन जे आहा ते स्क्रॅप करपाची आवश्यकता आणि त्या संदर्भान आम्ही आज असो निर्णय घेतलेलो आसा की राज्याचे प्रमुख ज्या मुख्यमंत्री आमचो दोतोर प्रमोद सावंत ह्या दोतोरा कडेन हो विशय स्मार्ट सिटीक लागून इलेक्ट्रीक व्हेकलाचो ऑलरेडी आमी मांडलेलो आसा आणि त्या डिस्कशनान दोतोरान खंय तरी एश्युरन्स दिल्लो आमकां की गोंयकाराच्या पोटार खंयच पांय दवरूंक आपूण दिवचो ना आनी गोंयचे जे वेवसाय आहा हे आपूण सांबाळपाचें काम करतलो. की रेल्वे स्टेशनांनी हांगासर हाडल्या म्हणून 2 व्हीलर पूण त्यो कितें आहा सद्या एट प्रेजेंट मल्टी स्टोर पार्किंग पळय आहा पळय पणजेचे त्या पार्किंगेन ऑलरेडी हाडून सगळें स्टोर केल्लेले आहा पळय थंयसर कळ्ळें न्हू आनी थंयच्यान ते आतां स्टार्ट करपाक सगळें चालू जाल्लें. गोवा ग्रीन आमी कितें रेड करता ना न्हू आनी हांगासर लायसनूय रिक्वायर्ड ना. आतां पळय रेंट अ कार आहा ओ रेंट अ बायक आहा एका प्रोसिजर कितें आहा फाटीं तो इश्यू खूब जाल्ले गोंयान की लायसनाचो लायसन म्हाज्या हिसपान रेंट अ कार घेता ओ रेंट अ बायक घेता लायसन व्हेरी म्हाका दिसता इम्पॉर्टंट गजाल आहा लायसन. आतां आमचो गव्हर्मेंट म्हणटा आमचो CM इतलो शिकलेलो वेल एज्युकेटेड आहा आमचे गव्हर्मेंट आमचोच आहा BJPचो वोकल फॉर लोकल खंय उरले लोकल. आयज भायल्यो कंपनी जे तुमी हाडूंक सोदता भायल्यो कंपनी ज्यो येता आयज हांव मानता की बाबा सगळ्यांकूच गव्हर्मेंट जॉब दिवंक शकना पूण आयज खंय ना खंय बारीक बारीक लोकांनी एक बिझनस केलो तो रेंट अ कार जावं रेंट अ बायक जावं टॅक्सी आहा शेकां आहा वॉटर स्पोर्ट्स आहा गेस्ट हावजीस आहा बारीक बारीक लोक कितें व्हडलो लोक धंदो करना बारीक बारीक लोक आयज कितें गाण धरून कितें रिणां काडून आयज धंदो केल्लो आयज तो धंद्यांक इफेक्ट जाल्लो पळय. फर्स्ट ऑफ ऑल टॅक्सीचो इश्यू जालो वॉटर स्पोर्ट्साचो इश्यू जालो शेकाचो इश्यू जालो आतां रेंट अ बायकाचो. आतां नेक्स्ट म्हाका दिसता रेंट अ काराकूय येता. आयज आमी थ्रू मिडिया हांव सांगूंक सोदता आमच्या सगळ्या गोंयकारांक की आयज एकवट जावपाचे इश्यू आहा. आमच्या गोंयकारांचो कितें क्रॅप मेंटेलिटी आमी कितें म्हणटा म्हाका कित्याक पडला तें आहा न्हू म्हणटा. आयज आमी सगळे एकठांय येवपाची गरज आहा आनी आमच्या बाईन सांगता तो नेक्स्ट विकान आमी CMाक मेळपाक आहा आनी सगळे एसोसिएशनांतले आमी एक तीक मेंबर वयतले आनी रिक्वेस्ट करता थ्रू मिडिया CMाक आमच्या की तेणी ते एक्सेप्ट करचें आनी आमचे कितें बाजू कितें मांडूंक सोदता तो बरे भाशेन पिसफुली आमी कितें झगडोंक येना तुजेशन जावं कितें एग्रेशन करूंक येना आमी बरे भाशेन पिसफुली येवन तुका सांगूंक सोदता बाबा आमचे डिफिकल्टीज कितें आहा ते आनी हेचे फुडें आमी कितें डिफिकल्टी फेस करतले ते. आतां आमचे एक भयणीन सांगला तशें तेचो होल एंड सोल बिझनस तोच आहा तेका घरान जोडपाक आनी कोणूच ना. तो जो रेंट अ बायकाचो तो हे कितलेशेच गोंयकारांचो एकूच हो 2च गोंयकारांचो बारीक धंदो आहा आनी आयज गोंयकारांनी हो धंदो करपाचो न्हू जाल्यार कोणी करपाचो भायल्यो कंपनी जावं भायले बीग फीश इन द मार्केट म्हणटा पळय तेंच्यांनी हो धंदो करपाचो ना. आयज आमच्या सगळे MLA हांव 40 MLAंक सांगता इन्क्लुडींग CM येता की आयज तुमी गोंयकारांक लागून एकठांय जावपाची गरज आहा. आयज कॉर्पोरेट आमी पळय सगळे एकठांय जाल्ले सगळे एसोसिएशनां आनी नॉट ओन्ली रेंट अ बायक हे आतां खूब व्हडलेच भायल्यो कंपनी येवन सगळ्यो दिल्लीच्यो एनी अदर प्लेसीस ते ओवरटेक करूंक सोदता आमची बिझनसां सगळी आनी आमचे लायव्हलीहूड हितून हार्म जाता कित्याक खूब जाणांचे घर हेजेरूच चलता रेंट अ बायकीचेर ऑर एक धाकटी कितें बिझनसां घातल्यात. सो आमचो अपील आहा CMाक आनी आमी ताका व्हेरी सून मेळपाचें आहा इन अनदर 2 days मे बी
मेमोरंडम घेवन टू स्क्रॅप